ये थोड़े लगाने दे पीछे छोड़ता हूँ, लगाने दे ऊपर कर रही मासे फाटी हमारे इतने फोड़े लाले थे फाटी मासे फाटी क्या मतलब बस मासे व्हीलचेयर फाटी गया मासे व्हीलचेयर फाटी गया पूरा ओय रामा कशी दिसता कसो आसा वर्षा तो पीछे है वर्षा ये वासा Diwan Dracula. Dewan Mobil Jivet Tile Mallikarjun येशू साहेबी नाही आणि सगळे शिनवले अखंड सगळ्या मग किती उलयतलो हांवें ही परिस्थिती माझी हाडटली म्हणून हांवें केन्ना लायफान शिकूंक ना त्या दिसा इन्सिडंट घडलो हांवें सदांच देवाक तर पळोवंक ना पूण ती सायबीण मायचे भशेन ती रोज पळयता ती येयली वाचोवपाक हॉस्पिटलान म्हाका पळयली काय शेवटून पावयले देवाच्या रूपान ते एंजल्स आशिल्ले तांकां हांव डॉक्टर सौरभ डॉक्टर सौरभ डॉक्टर रेश्मा डॉक्टर जीना कॅरल सगळे हे डॉक्टरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा MS टीम डायरेक्टर सगळ्यांनी जे पर्सनली मॉनिटर केले एवरी डे दे हॅव रिकवर्ड मी तांकां हांव खरें देव बरें करूं म्हणटा सगळे एक्टिविस्ट भाव तेंच्यांनी फॅमिली म्हाज्या वांगडा उबे रावले म्हणजे फॅमिली वांगडा रावले तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं सगळे ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज लिडर्स सगळे एकठांय आयले जस्टीस मागपा खातीर तांकां देव बरें करूं आज प्रिस्ट सिस्टर आनी सगळे जाण मौलाना आनी सगळे जाण आयले तांकां आमी तांकां सगळ्यांक म्हाज्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा लास्ट 20 दीस एक जे चिंतून नाशिल्ले ते फेस करचे चिंतून आतां पडले हांव सगळ्या मिडियांक तुमकां सगळ्यांक जितले मिडियान सत्य मुखार हाडला त्या मिडियांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आज जी परिस्थिती माझी हाडून सोडला फक्त गोंया खातीर आवाज उडयता म्हणून हांवें 2 तारखेक म्हजो स्टेटमेंट म्हाका दिवचो पडलो 2 तारखेक माझे स्टेटमेंट प्रॉपरली सारके दिवपा खातीर हांवें माझे टॅबलेटी 2 न्हिदेची टॅबलेट आहा
जी माझी ब्रेनाक लागून टॅबलेट दिल्ली ती बाकीच्यो सगळ्यो टॅबलेटी हांवें त्या दिसा खातीर स्कीप करच्यो पडल्यो म्हाका फक्त म्हाजे तकली सारकी उरची आनी हांव स्टेटमेंट सारको दिवचो म्हणून सांजचे वेळाचेर 2 तारखेक मंजुनाथ नायक ह्या आयोग हांवें म्हजो स्टेटमेंट रेकॉर्ड करपाक दिलो हांवें तांकां सांगलें की म्हाजो स्टेटमेंट तुमी व्हिडिओ रिकॉर्ड करा म्हणून आनी व्हिडिओचेर रिकॉर्ड करून तुमी म्हाका दिया म्हणून म्हजो स्टेटमेंट व्हिडिओचेर रिकॉर्ड केल्लो आसा म्हजो 3 वरांचो स्टेटमेंट रिकॉर्ड केल्लो आनी 3 वरांच्या स्टेटमेंटान म्हाजे 6 पेजी बरोवन घेतलेल्यो ताणें त्या 6 पेजींनी हांवें म्हाका कोण मारपाक आयले म्हजेर एटॅक कसो जालो म्हाका मारतना ते कितें कितें म्हणटाले म्हाजे पयलीं कोणा कडेन पर्सनल डिफरन्सीस बीन आसा काय म्हणून विचारलें तेन्ना तांकां हांवें क्लियरली सांगलें की म्हाजे आनी जे कोणी म्हाका मारला तांचे म्हाजे संबंद पर्सनल डिफरन्सीस कांयच ना दुसरी गजाल तांकां हांव वळखता काय म्हणून म्हाका विचारलें सो हांवें तांकां सांगलें की म्हाजें पर्सनल हांव तांकां एनिमिटीज कांयच ना मागीर जेन्ना ह्यो 6 पेजीचो स्टेटमेंट विचारतना जे जे इन्सिडंट घडलो जे जे म्हाका ते म्हणटाले आनी मारताले तेय हांवें तांकां सांगलें म्हाका एक पिंक कलरचो शर्ट घातलेल्या मनशान तेणी जेन्ना म्हाका घट धरलेलो आनी मुठी मारलेल्यो तेणी आमच्या आमदाराचें नांव घाण करता आनी तेणी शेडयेचे अशे शब्द वापरलेले तेय बीन हांवें तांकां सांगलें तो मिंगेल काळोसो भुरगो आसा तेणी पोर्टफोलिओ एस टी पोर्टफोलिओ जाय घे पोर्टफोलिओ म्हणून म्हाका मारीत रावताले आनी 2 जाण कंटिन्युअसली म्हाजे बोडयो पडटालो तेय हांवें तांकां सांगिल्लें गावड्या तूं गोंयचो राखणदार काय म्हणून ही शब्दां जी कानार आयकताली जेन्ना म्हाका घट धरून म्हाज्या दोळ्यार मूत मारून म्हाका ब्लर मागीर दिसपाक लागले तेन्ना हांवें ही शब्द सांगिल्ले हे सगळे स्टेटमेंट इवन मारतना हांव मल्लिकार्जून देवा म्हाका पाव रे म्हणून हांव बोळा घालतालो ताकी म्हाका देवाचें नांव घेतल्या उपरांत म्हाका सोडटलें म्हूण म्हाका दिसलें सो म्हाका तेंचे जितलें हांव नांव घेतलो तितलें ते म्हाका आपूण नांव हें घेवन खापरेश्वर जाय आनी परत मारप हे कंटिन्युअसली मारल्या हे सगळें हांवें जे कितें कळ्ळें आनी मागीर जेन्ना तांच्यांनी म्हाजेर तकलेर मारले आनी हांगासर मारले तेन्ना हांव चक्कर येवन सारको फूल पडलो थंयसर आनी तेन्ना म्हाका सारकें कांयच दिसना जाल्लें म्हाजें तोंडान येवन म्हाजें कितें तरी शेण काय वासाचें हितून भितर भरलें तोंडाक घालें आनी परत आपटिलो तेन्ना कोण तरी मेलो म्हणून सांगलें आनी मागीर ताज्या नंतर मागीर म्हाका सगळी तकली दुखपाक लागली हांवें पुलिशेक हेंय बीन सांगलें की हे जे सगळे सुरवात जी जाली ते खापरेश्वर देवस्थानाचे आनी म्हाजो एरेस्ट जो म्हाका कोलवाळे जेलीन घातलेलो तेन्नाच्यान ते सुरवात जाली जेन्ना सीएमाचे स्टेटमेंट उलयल्लो हांव आनी म्हाका जेलीन घातलेलो तेन्ना म्हाका रिपोर्टींग करपाक पणजे पुलीस स्टेशनान 5 दीस रिपोर्टिंगाक सांगिल्लें 5 दिसाच्या रिपोर्टिंगान म्हाजेर 2 फावटी एटॅक जाल्लो
दुसरे दिसा रिपोर्टिंगाच्या तो पयलो अटॅक तातूंत मिंगेल आशिल्लो आनी 2 जाण भुरगीं आशिल्ले. एकलो व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करतालो आनी एकलो इन्स्टिगेट फाटल्या आनी गाडी मारून मागीर इन्स्टिगेट करतालो की म्हाका हांवें हात उखलचो म्हणून. मागीर हांवें पुलिसेक रिपोर्ट केलो फोन करून आनी ताजे नंतर मागीर परतूय 4 दिसां